हांव करता तुका सर्गीच्या बापा आमच्या रस्तारा तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमकां तूं भर सगळ्या काळजान मोनान आत्म्या गायता आराधन स्तुती हांव करता तुका सर्गीच्या बापा आमच्या रस्तारा तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तूं भर सगळ्या काळजां मोरान आत्म्यान गायता आले आलेलुया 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 आले आलेलुया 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 आले आलेलुया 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 आले आलेलुया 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 जीव दिवच्या आज्ञा जीवित जाऊन ये अंकरणास करू खूप उसवट जाऊन ये दर दिवच्या आत्म्या बिरा पयस कर संतोषान गायता कुरपेन आमकां जीव दिवच्या आत्म्या जिवीत जाऊन ये अंतरणास करू उसवट जाऊन ये दर दिवच्या आत्म्या बिरा पयस कर संतोषान गायता कुरपे आमकां भर हाले आलेलुया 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 आले आलेलुया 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 Alleluia, Alleluia, Alleluia. बापाच्याने बदा जेजूची आराधना आम्ही करूया जय मनात द्वेष असा बक्षून शिकय पातकांच्या वाटण्याचो उजो थांबय उजांच्यो जिबो आज आमचेर फाटय खोटे बांदपा सगळे आमचे तुटय जय मोनान द्वेषासा उकसूंक शिकय पातकांच्या ओडण्याचो उजो थांबय ओजांच्यो जिबो आज आमचेर पाठय गोटे बांदपा सगळे आमचे तुटय जय मोनान द्वेषासा उकसूंक शिकय पातकांच्या ओडण्याचो उजो थांबय पातकांच्या ओडण्याचो पाठय कोटे बांदपा सगळे आमचे तुटय हाले हालेलुया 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 आले हालेलुया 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 आले हालेलुया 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 आले हालेलुया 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 हालेलुया
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आराधना का समय गुलाब का समय. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. या देवरतें भाग आमच्या मोगाच्यानो सांत आंतोनीच्या या पुणशेतान कुळूर ह्या फिरगेजीन सांत आंतोनी सांगाता मेळोन मरियमाये सांगाता मेळोन सांत भक्तां सांगाता आनी आंज बडव्यां सांगाता मेळोन बोपय सक्रामेंतांत समया जेसूक मोगाच्यानो वय आराधन करून स्तुती गावन ताची आशीर्वाद आमी जोड घेवची देखून ताळयो पेटोवन देवाक अर्गान लागली. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्यानो आमी सगळे उबे रावया. आमी सगळीं उबे रावया. सगळ्या संवसारभर मोगाच्यानो आज मंगळाराच्या दिसा सांत आंतोनीचें नवें चलता. सांत आंतोनी ती वरती आजेपा आनी विजमितां जाल्यार तो जीव आसतनाच आनी ताच्या मरणा उपरांत आजून ताच्या त्या अजापांनी कुसान आसतना उरलेले ताच्या जिबेतय मात न्ही ताच्या त्या उगडासातय आनी ताचें जिवीत नियाळ करतना ताणें दिवच्या त्या प्रेरणातय वरती आजेपा आनी विजमितां जाल्यार मोगाच्यानो खंयच्या सांता भक्तांत पिडा गूण करची सकत ना. आजेपा विजमितां करची ती कृपाय ना पूण मोगाच्यानो सगळी कृपा आसा ह्या भोपय सक्रामेंतांत हजर आसच्या समया जेजूतय सांत आंतोन हर एका घडये म्हणल्यार बरी भोपय सक्रामेंताच्या पांयान तळा भोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत भोपय सक्रामेंतांत थंय ताचो वेळ ताणें करशिल्लो देखून समया जेजू थंय आसली दैवीक सकत ताचे थंय व्हडली आनी ताच्या मारिफात मोगाच्यानो सगळ्या मनशा कुळा ती वाळून आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्यानो सगळ्या संवसारभर लोक जायतो लोक कुळूर ह्या फिरगेचें सांत आंतोनीच्या पूण शेतांत हे नवें जाता आसतना तांच्या गरजां बसो ती मागतेली म्हणून मोगाच्यानो ती उगडास दवरतात. विशेश जावन ह्या फिरगेची फिरगेजकारांक कोणाक हांगासर येवंक जायना ह्या संजेच्या ह्या नव्यानाक ह्या मागण्याक आराधना येवंक जायना. थोडीं कामाच्या जाग्यार आसा थोड्यांचे बिझनस आसा थोडीं इस्कॉलाक कॉलेजीक विद्या संस्था गेल्यांत आनी थोडीं जाणां परगांवांत आसात तांकां येवंक जायना तरी आमच्या मागण्याचेर मोगाच्यानो ती बरोव आसता देखून तांच्या खातीर विशेश तरान आमी मागया. आनी हांगासर बोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत कीर्तन 40 आनी 6 ह्या किर्तनाद्वारे मोगाच्यानो देवाक अर्घ आनी होगळा दिया. देव आमचो आसरो Psalm 46 40 आनी 6 म्हज्या उपरांत सांगा. देव आमचो आसरो देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ आनी आमचें बळ आकांताच्या वेळार कश्टाकांत वेळार आदार दिवंक सदांच तयार वय समया जेजू तूं आमचो आसरो तूं आमचो आसरो तूं आमचें बळ तूं आमचें बळ आमच्या कश्ट आकांताच्या वेळार आमच्या कश्टाकांताच्या वेळार आदार दिवंक तूं आमकां आदार दिवंक सदांच तयार आमची पिडा गूण करूंक चिपिडा गूण करूंक सदांच तयार तूं सदांच तयार आकांत पयस करूंक आमकां पातखां पयस करूंक आमच्या आर्थीक अडचणी पयस करूंक तूं सदांच तयार तूं सदांच तयार आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान परतून करूंक राजकरीशें करूंक तूं सदांच तयार आमच्या गरजांनी तूं आमकां पावताय कोणाक अश्ट आकांतांतलें आमकां तूं निवारताय आमच्या सर आसाय तूं आमच्या सांगात आसाय हांव तुज्या सांगात आसा विश्वास दवरता हांव तुजेर विश्वास दवरतना एक घडीभर दोळे धांपून मोगाच्यानो कसली गरज तुमची आसा भाव वाडटाना विश्वासान दुबाव नासतना धंडळ नासतना ह्या बोपय सक्रामेंताच्या पांयान तळा दोळे धांपपाची ती गरज समया जेजू तूं हांगासर आसाय म्हण पाती येता विश्वास दवरता तूं बोपय सक्रामेंतांत आसाय म्हजी गरज तुज्या मुखार हांव दवरतां देखून भुंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुंडायेन पडटी जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताच्या उसांबाळेन दोंगर थरथरती जाल्यार हांव भियोंचो ना सर्वेसर म्हजे समें आसा जाकोबाचो देव म्हजें कोटें हालेलुया आनी थंयसर दावी बोळ म्हणटा शांत रावा स्वामी जेजूस देव म्हूण वळखून घेया राष्ट्रामध्ये सर्वश्रेष्ठ पृथ्वीर सर्वश्रेष्ठ आनी तो जावन आसा दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवें आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें जावन आसा हालेलुया संतोषान आनंदान समया जेजूची स्तुती गावन ताका अर्घ आनी होगळाप दिवन मोगाच्यान आमी गावया तें गीत
ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವ Alleluia, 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 Alleluia. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದೂ ನಾ ಮರೆಯೆನು ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದೂ ನಾ ಮರೆಯೆನು Alleluia, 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 Alleluia. ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ Alleluia, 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 Alleluia. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದೂ ನಿನ್ನ ನಾಮವ Alleluia, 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 Alleluia.
हालेलुया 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ವಂದನೆ ಯೇಸುವೇ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಯೇಸುವೇ ನಮ್ಮ ರಕ್ಷಕ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ವಂದನೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया दायकान बसात मोगाच्या येदे वर्तें भाग आमचे आज मंगळाराचो दीस सांत आंतोनी त्या भक्तीपणाक समर्पिल्लो दीस सगळ्या संवसारभर मोगाचें न्हू सांत आंतोनीचें भक्तीपण चलोवन आसा मंगळाराच्या दिसा ताचें नवें आनी ताणें उलयल्लीं उतरां आनी ताणें केल्लीं अजापां विजमितां आमी उगडास करता आनी सांगात सांत आंतोनीच्या मजतीन मोगाचें न्हू सैतीं आशिर्वादां बेसांवां सगळ्या संवसारभर लोक जोडून आसा आनी म्हाका न्हू तांकां एक बरो सोय आसा कुळूरासच्या ह्या सांत आंतोनीच्या ह्या पुणशेतांती आज हांगासर सांजेर आराधन चलतलें मिसाचें बलिदान आसतलें आनी तांच्या घरसां खातीर मागतले म्हणून म्हाका न्हू जायतीं जाणां तांची त्या समान धाण दितात हांगासर आनी तांच्या खातीर मागता आसतना म्हाका न्हू आमच्याच खातीर आमी मागा जाय मात न्ही भावार्थान आमी मागा जाय कशें आमी मागा जाय भावार्थान विश्वासान आमी मागा जाय जें कितें आमी मागलां तें आमकां मेळटलेंच मेळ्ळांच म्हण सतमानी जाय आनी तें आमकां मेळटलेंच मार्काचो वांजेल थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा थंयसर मार्काच्या वांजेलांत अध्याय 11 ओळ 20 आनी 4 आनी 20 आनी 5 गॉस्पल ऑफ सेंट मार्क चॅप्टर 11 वर्स 24 आनी 25 भावार्था वरवीं मोगाच्या वर्ती अजापां आनी विजमितां जाता देखून जेजून म्हणा जो आमच्या वांजेलांत थंयसर 14व्या अध्यायांत 12व्या वळीर जॉन चॅप्टर 14 अँड वर्स 12 जर तर तुमी सत मनशां जाल्यार वय तुमी म्हजे थंय सत मनशां जाल्यार विश्वास दवरतल्यात जाल्यार हांव करता ती कामां करतल्यात मात्र न्ही तुमी ताच्याकी वर्ती कामां तुमी करतल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया जेजून कितली अजापां विजमितां गेली मेल्ल्यांक सयत जीव केले आनी आमी वाचता सांत आंतोनीच्या जिवितांत ताणें सयत मेल्ल्यांक जीव केले ताच्या अजापां पैकी एक अजाप जावन मेल्ल्यांक सयत जीव केले पूण मोगाचें नांव सांत आंतोनी थंय कसलीच अजापांची संगत आसा म्हणून न्ही ताचे थंय मोगाचें नांव कसलीच अजापांची विजमितांची पिडा गुण करची मेल्ल्यांक जीव करची संगत ना पूण मोगाचें नांव कोणा थंय आसा आमच्या सोम्या जेजू थंय आसा कोणा थंय आसा आमच्या सोम्या जेजू थंय आसा कित्याक आमचो जेजू मोगाचें नांव खरो देव जावन आसा तो बापाच्या उजव्याक बसला बापाच्या एकवटांत आसा पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तो आसा सांतीसीम त्रिंदादीचो दुसरो जण तो मेल्ल्यांक जीव करता पिडेस्तांक गूण करता ताणें आदेश दितना फर्मायता आसतना वारें वादळ सयत शांत प्रशांत जाता सांत आंतोन जेजूच्या हाजेरपणांत वेळ करशिता देखून जेजू थंय आसली ती दैवीक सकत सांत आंतोनी थंय व्हळटा आनी सांत आंतोनी थंय मोगाचें वर्ती अजापां विजमितां जातात मात न्ही आजून मोगाचें सांत आंतोनीचो उगडास करून ताच्या मजतीन मागता आसतना ह्या फिरगजेंत ह्या पपयत जाग्यार मोगाचें कितलीं अजापां विजमितां जाल्यात म्हणून म्हाकाय जायत्या जाणांनी सांगलां देखून तुमच्या सांगात ताळयो बेटा हांव देवा गर्गान योगला दिता जोरान ताळयो बेटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाचें आमी वाचता थंयसर जुवांच्या वांजेलांत 5व्या अध्यायांत थंयसर बेत्सादा म्हणल्यार तळ्या लागीं एकलो आरी सोपिडेस्त आसा इन द गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 5 वी हॅव अन पॅरलायज्ड मॅन नियर द लेक ऑफ बेत्सादा 38 वर्सांत हांव थंयसर आसलो कितले वर्सांत हांव 38 सकट सांगा 38 जोरान सांगा 38 म्हळ्यार कितलीं वर्सां 1-2 वर्सांनी हाजी तरणाटपण सगळें काबार जालां म्हण कितल्या दीस जावन तो राखून आसा आनी तो बरो जावच्या खातीर मोगाचें खंयचो दीस घालना आसा त्या तळ्याचेरच दीस घालना आसा खंयच्याचेर तळ्याचेर कित्याक त्या तळ्याचें उदक एक आंज बडवो हालयता म्हणून मोगाचें सगळें राखून आसलें जशें मोगाचें सांत आंतोनीच्या मजतीन म्हजी पिडा गूण जायत गी सांत आंतोनीच्या मजतीन म्हजें भायर पडलेलें एक भांगार मेळत गी सांत आंतोनीच्या मजतीन म्हज्या पुताक एक काम मेळत गी म्हणून मोगाचें राखून आसता आसतना मोगाचें जेजू तेनेच्यान पाशार जाता कोण पाशार जाता जेजू पाशार जाल्यार ही मोगाचें त्या आरीच्या पिडेस्ता जेजू दिसाना त्या आरीच्या पिडेस्ता जेजू कित्याक दिसाना ताजी दीस सगळी त्या तळ्याचेर मात्र आसा
जेजूचेर ना तो नेणा जाता देव ताचो मोग करता आनी देवच मनशा रुपार सोम्या जेजू थंय ताका मेळोंक येतलो म्हणून म्हाका तो पातयेवंक सयत सकना. म्हाका आमी पातये सेगी देव आमचो मोग करता आमच्या जिवितांत तो येता मात न्ही जेजू त्या आरीच्या पिडेस्ता विचारता तुका गूण जावंक मन आसा गी कितें विचारता जोरान सांगा एकामेका पळोवन सांगा तुका गूण जावंक मन आसा गी विचारा डू यू वांट टू बी हील्ड निनगे सौख्य शिकली मनसिदेया विचार तुका बरें जावंक मन आसा गे तुका रुपांतर जावंक मन आसा गे मोगाच्यान थोड्यांक हांगासर येवन इल्लें आशिर्वादां बेसांवां जोडूंक मन आसा पूण जिणी बदलूंक मन ना थोड्यांक खोबरो करचें रावंक मन ना आनी कितें कोणाची टिका करची रावंक मन ना आपणाची वायट संवय कितेंय आसा नालिसायची संवय थोडी आसात गुपीत पातकां आसा ती सोडूंक मन ना पूण मोगाच्यान हो कितें म्हणटा आरीसच्या पिडेस्त जेजूक म्हणटा म्हजो म्हणलो कोणी ना रडता कितें म्हणटा म्हजो म्हणलो जोरान सांगा म्हजो म्हणलो तुमकां केदा म्हणून बगलांगी म्हजो म्हणलो कोणी ना म्हणून बगलांगी मोगाच्यान शनिवार आयतारा दैवीक लोरेत्र मंदिरांत ICYM युवा जाणांचे समावेश आसले मेठानोया म्हणून मेठानोया आयकलांगी मेठानोया म्हळ्यार बायबलांत मेठानोया जेजून म्हणचे पातकी जिणी बदला पातक रडा आनी शुभ वर्तमान सत माना ताचो तो मोठो शब्द ग्रीक शब्द जावन आसा मेठानोया युवा जाणांचे मेठानोया आसलें बारी आपुरबेन तांणी बोपय सगळ्यांचे पुरशांव काडलो आमच्या दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या दिवायन सगळ्या कॉम्पाउंडांत आनी बोपय सगळ्यांचें आराधन करून राती ते बायबल मॅजीक आनी मागणे रोजार करून आनी वेळ करसिलो भारी संतोश जालो म्हाका लगभग 85 थंयसर युवा जाण आसले ताळी पटोवन देवा घर गाणी उपलाद दिया जोरान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या युवा जाणांनी म्हाका जेजू लागीं येसे पळय मग आमच्या युवा जाणांनी जेजू लागीं येसे आनी म्हाका तांचे पैकी थोडे युवा जाण म्हाका मेळोन फादर म्हाका इल्लें उलोवंक आसा कावन्सिलींग जावंक आसा म्हणान म्हाका हांव तांकां वैयक्तीक तरान मेळटा आसतना म्हाका ती पळोवंक सोबीत आसा तरणाटे चेडो ये चले ह्या चलयो बरी नेसल्यान ड्रेस कुटुंबांतली बरी आवय आसा बापूय आसा भाव या भयण आसा कुटुंब आसा बरें शिकप जालां थोड्यांचें ह्या शिकोन आसा पूण म्हाका तांणी म्हज्या लागीं उलयतना तांच्या दोळ्यांनी दुखां आसा आनी ती म्हणटा फादर म्हाका बगला म्हजी म्हणली कोणी ना आवय बापूय म्हणटा ह्या भुरग्यांक आमी जायतो मोग केला पूण ती म्हणटा म्हजें म्हणलें कोणूच ना फादर ह्या संगतीनी म्हजी आवय म्हाका समजना फादर ह्या संगतीनी म्हजो बापूय म्हाका अर्थ करून घेना फादर निराश जाल्यान थोडे म्हाका जाणो एकलो भुरगो तरी जीव घात करून सयत वयसरला हांवें आर्नॉल्ड निवास म्हणलें प्रायवंताचें घरची सुरवात केली थोड्या वर्सां पयलीं आनी थंयसर थोडी वर्सां हांव प्रायवंताची सेवा करता आसतना थंयसर एक माय आयली थंयसर रावतली तिका लगभग 9 वर्सां प्राय ती केदाळे म्हणटली फादर म्हजी म्हणली कोण ना फादर आनी तिका विचारचें माय तुज्या आवय बापायक कितलीं भुरगीं फादर म्हज्या आवय बापायक 13 जाणां भुरगीं 1-2 न्ही कितलीं 13 जाणां भुरगीं तांकां नात्रां ना ती तूं तांकां भुरगीं आतां नात्रां आसा तर तुका कितलीं भुरगीं माय म्हाकाय 9 जाणां भुरगीं तुका नात्रां कितलीं माय म्हाका 22 जाणां नात्रां तर तूं कित्याक म्हणटाय तुका म्हणलें कोण ना फादर कोणीय नात म्हाका पळोवंक कोणीय म्हाका पळोवंक येनात तुमच्या लागीं उलोवंक येनात म्हाका हांगासर आश्रमांत गेला हांव म्हाका एक सुरी जाल्या फादर कोण ना म्हजी मोगाच्या न्हू कोण ना म्हणलें एक चिंता बसा पळय तें एक विशेश दुखाचें खंतीचें बेजारायेचें आमचें काळीज पापसूनचें तसलें एक अनुभव जावन आसा मोगाचो आनी थंयसर तो आरीचो पिडेस्त म्हणटा जेजूक म्हजो म्हणलो कोण ना म्हाका उदकान देवोंक आनी उदकांतलो भायर काडूंक पूण मोगाच्या न्हू जेजू कितें म्हणटा हांव आसा तुज्या सांगाता हांव आसा उठ म्हज्या सक्तीन उठ मोगाच्या न्हू तो आरीचो पिडेस्त 38 वर्सां जावन ताका उठोवंक जायनासलें ताच्या दोंपराकाटी बळ नासलें ताच्या पांयांक बळ नासलें ताच्या पेंटा बळ नासलें ताच्या पाटीच्या खांड्या बळ नासलें ताच्या भुजांक हातांक बळ नासलें एकाच परा मोगाच्या न्हू तो उठलो कसो उठलो जेजूची दैवीक सकत ताचे थंय व्हाडली आनी तो उठलो ताका बळ मेळ्ळें ताका एक उल्हास आयलो ताका एक खुशालाय आयली आनी मोगाच्या न्हू तो चलोंक लागलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हिंदीन आमी म्हणटा जिसका कोई नहीं उसको खुदा है यारो जिसका कोई नहीं उसको खुदा है यारो कोणाक बघता की म्हजी म्हणली कोण ना मोगाच्या न्हू तांकां आमचो स्वामी जेजू आसा जो आमच्या वांजेलांत 8व्या अध्यायांत आमी वाचता थंयसर फारिजेव शास्त्री आनी त्या दळाचे जुदेव एका पातकी स्त्रीयेक व्याभिचार करता आसतना धरहाण जेजू मुखार दवरतात आनी म्हणटात आमच्या मोइजेच्या संप्रदाया प्रमाणे कानुना प्रमाणे
आणि त्या देवाच्या आज्ञाप्रमाणे तिका फातरावन जिवेशी मारी जाई. मोगाच्यान ती कितली भियेली आसतली, कांपली आसतली. सगळो लोक वय तिका त्या वायट करण्यांत धरण आपण हाडला. तिची वस्तूर सयत इल्लें पिंजलां आसतलें आनी तिका लोटून घालन, धुळींत घालन, तिका सारकें तिचे केस उगोवंक सोडूना, तुजें आंग वस्त्र बरें करूंक सोडूना. तिका त्यांनी व्हण हाडलां, लस केल्या, कोणूच नातले तिच्या तर्फेन. तिका आतां बगलें आपूण फातरायतले, आपूण मरतली. आनी आतां थंयसर एकलो मेस्साय आसा, एक राबी आसा, ताचें नांव नासरेचो जेजू, तोय म्हाका फातरायतलो अशें चिंता आसतना जेजू लागीं हाडिल्ल्या त्या स्त्रियेक जेजू पळयता मातनी. तक्षण धरणीर बसता आनी धरणीर बरयता. कितें बरयता म्हाका थंयसर? कितें बरयता तुमी म्हाका सांगा. तुमी बायबल वाचला न्ही? पयले पणी आयल्यात की मिसाकाचे पयलीं आयल्यात वाचला की बायबल? जेजून कितें बरयलें? कितें बरयलें सांगा. पातकां बरयलीं गी? कितें बरयलें सांगा. कोणाची? थंयसर पात्रायतल्यांची पातकां बरयलीं गी आस त्या स्त्रियेची पातकां बरयलीं? जेजून कितें बरयलें म्हाका म्हज्या नियाळाक आयलें गी. जेजू बसोन थंयसर बरयता, हांव आसां तुज्या सांगाता, हांव आसां तुज्या सांगाता, हांव आसां तुज्या सांगाता. स्त्रियेक म्हाका धैर्य मेळ्ळें. कोणूच तिच्या सांगाता ना. जेजू म्हणटा हांव आसां तुज्या सांगाता. सगळ्यांक जाप जालें. कित्याक? जेजू म्हणटा हांव ह्या भयणी सांगाता आसा, हांव ह्या भयणी सांगाता आसा. आनी उबें रावन जेजू धैर्यान म्हणटा तुमचे थंय कोण फातक ना तो आसा पयलो फातर उडोवन. आनी जेजू देव जावन आसा देखून म्हाका हर एकल्याची पातकांत आनी तांच्या मतींत उडास अशें गेलें. देखून ल्हानाथान व्हड पर्यंत हर एकलो आपलो फातर सकला काडून भियान, कांपोन, लजेन थंय तावन सोण वेता. पूण म्हाका तितल्यार जेजू त्या स्त्रियेक विचारता, तुजेर अपराध म्हणूंक तुका फातरावंक कोणीय ना जालें गी? आनी ती म्हणटा कोणूच ना सोम्या. तेन्ना जेजू म्हणालो, हांवें तुजेर अपराध मांडिना, समाधानेन तूं वच. म्हाका जेजू आमचेर अपराध मांडिना. तुमी जेजू आमचेर अपराध मांडिना, आमच्या पातका प्रमाणे तो वेव्हार करिना. तो मोवाळ आनी मोगाळ काळजाचो, सगळीं आमची पातकां बक्षिता, आमच्या सांगाता तो रावता. त्याच जो आमच्या वांजेलान 4थ्या अध्यायांत आमी वाचता, जॉन चॅप्टर 14. थंयसर सामरीची स्त्री म्हाका 2 परां वताक जाकोबाच्या बांय लागीं उदका वेता. त्या काळार म्हाका बांयचें उदक काडचें आसलें. हांगासर आमकां आतां बांयचें उदक ना, टॅपांत उदक येता न्ही तुमकां म्युन्सिपाल्टीचें उदक न्ही मगे. पूण बांयचें उदक तुमी थोड्या जाणांनी तरी हाडलां आसतलें. हाडलां गे कोणें म्हणी? एक हात वयर करा. कितले जाणांनी थोडें बांयचें उदक हाडलां पयलें तरी? हा, व्हेरी गूड, प्रेज द लॉर्ड. पयलें कॉमन बांय, गांवची एकच बांय आसली जाल्यार सगळ्या स्त्रियां सांगाता वचून बांयचें उदक काडटात. ही भयण एकलीच गेली उदक काडून. कित्याक ती एकलीच गेली? तिका लज दिसतली. स्त्रियो सांगाता येताल्या खोबरो करतात. सांगाता येताना स्त्रियो खोबरो करतात. हिचे विशयांत वायट उलयतात. तिका 5 घोव आसले, 5 घोवांक एका उपरांत एकल्यान तिणें सोडलें. आनी आतां जो आसा तिचे सांगाता सो सयच तिचो सारको घोव न्ही. देखून सक्कड तिची टिका करतले, अमर्याद करतले, लज करतले, तिच्या पातकां उलयतले म्हण लजेन ती एकलीच येता. आनी ती चिंता कोणूच ना बाय लागीं म्हणून. पूण मोगा अजाप थंयसर स्वामी जेजूस जाकोबाच्या बांयचेर बसोन आसा. त्या सामरियाच्या स्त्रियेक राखून आसा. आनी स्वामी जेजू कितें म्हणटा त्या स्त्रियेक? हांव आसां तुज्या सांगाता, हांव आसां तुज्या सांगाता. जो देव तिच्या लागीं उलोवंक लजेले तरी, फारी देव तिच्या लागीं उलोवंक लजेले तरी, तिच्याच सामरियाच्या लोकांचे मुखेली आनी लोक तिचे लागीं संबंद धरूंक लजेले तरी मोगा जेजू मोगा तिचे सांगाता संबंद धरूंक लजेलो ना. कित्याक देव म्हजो तुजो मोग करता, म्हजो तुजो मोग करता. जेजू म्हणटा आमच्या सांगाता तो आसा म्हणून. एका गेल्या त्या हप्त्यांत एकल्यान म्हाका साक्ष दिली. तिच्या जिवितांत तिका बगलें तिच्या जिवितांत कोण ना. कित्याक ल्हान आसतना तिची आवय बापूय जायती बी येताली. कस्टेलान ताका ल्हान आसतना 12 वर्सांच्या प्रायरच ताका शिकोवंक सोडून 6व्या शिंतूत आसतना बंबई धाडलें तिका काम करूंक. आनी बंबई वचून काम करून जोडलेले पयशे पुरा आवय बापाय भाव भयणी सगळ्यांक दिले. आनी उपरांत काजार जाल्या उपरांत बापायन असली सैरी काडली की तो एक बेबदो. काजारी जिवितांत ती जायती ती कश्टली. त्या कारणान भुरग्यांक ल्हान व्हड करून काजारी जिवितांत तिणेंच काम केलां. घर खात्या काम केलां, खंय खंय कुली सयत काम केलां तिणें. आनी तांकां व्हड केलां. पूण घोवातान एका दिसाचें सूख तिका मेळोन त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करतना आतां भुरगीं सयत थोडीं पोकरी जाल्यान. आनी तस जाल्या वेळार तिका बगलें जिवितांत कोणूच ना आपणाक म्हणून जीव घात करूंक ती भायर सरलेली.
ही गावाक आयिल्ली दैवी कलो रेत्री मंदिराक येता रेतीरी घेता आनी ते रेतीरीक आयिल्ल्या वेळार ती म्हणटा थंयसर सोमयान तिका बुजयलें आनी सोमयान तिका म्हळें हांव आसां धैर्य घे. तिका मेळ्ळेलें देवाचें उतर यहोशुआ चॅप्टर 1:9 यहोशुआच्या बुकांत अध्याय 1:9 हांवें तुका फरमायलां न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी धैर्य साडी नाका. हांव तुजो देव तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगात आसतलो तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगात आसतलो. ही उतरां त्या भयणीक बुजवण दितात आनी त्या वस्तेच्या रेतीन तिका आंतरीक बरी भलायकी मेळटा. जायती रडली ती म्हणटा त्या आंतरीक बऱ्या भलायकेच्या मागण्या वेळार सांजेर तें जाता आनी ताच्या उपरांत तिका संपूर्ण तरां बुजवण मेळ्ळी जेजू तुज्या सांगात आसा म्हणून. आनी ती फाटीं गेल्या उपरांत तिणें दिंबियर पडोवन हात वयर कर मागणें करून सुरू केलें दैवीक अक्सोत येस कर मागणें करून सुरू केलें आनी सवकास बदलावण आयली म्हणटा ती तिच्या घोवाच्या जिवितांत बदलावण आयली. आनी घोव एक दीस म्हणालो की गांवाक की आमी रेतेरी करूंक या आनी तिका अजाप जालें तोय रेतेरीक आयलो आनी ताचे थंय बदलावण आयली. ताच्या उपरांत भुरग्यांची तेणें रेतेरीक हाडलें भुरगीं जायत ती बदलली आनी ती आतां म्हणटा घरांत शांती समाधान आयला मात न्ही समिया जेजून हर एक संगती आमच्या बऱ्या पडाशे केल्यात. ताळये बटोवन देवा गरगा आनी होगापिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. वो पळय सक्रामेंत जेजू मोगाच्यान तुका म्हाका म्हणटा वय हो संवसार तुका सांडीस जाल्यार हांव तुका संवसार एक आवय आपल्या भुरग्याक विसरत पूण हांव तुका विसरसना. थोडे फावटी तुजो घोव तुका विसरत तुजी बायल तुका विसरत तुजी भुरगीं तुका विसरत पूण हांव तुका विसरसना. सांत आंतोनीनी मोगाच्यान ताच्या जिवितांत जायते अनुभव केले कश्टांचे दीस. तो आफ्रिका गेलो सुवार्ता परगट करून थंय पिडेन पडलो आवय बापूय नात भाव भयणी नात कुटुंबाची नात कोण ना थंयसर मरता म्हूण ताणें चिंते पडल्या आनी तो फाटीं आयलो आनी त्या फ्रांसिस्कान फादरापानी ताका कुजनांत कामाक लायलो. इतलो बरो शिकलो तो पयत पुस्तकाचेर ताणें अध्ययन केलें ताका कुजनांत काम दिलें. ताका बगलें आसतलें म्हजो म्हणलो कोण ना कोणी म्हाका लेकिनांत कोणी म्हाका मान गौरव दिना पूण कुजनांत आसतना तरी जेजून मात ताका म्हळें हांव आसां तुज्या सांगाता. आनी आमी जाणां कशें जमिया जेजून सांत आंतोनीक उंच उबारलो तुज्या जिवितांत जेजू तुका उंच उबारूंक आशेता. बोपोय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल बोपोय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल जेजू तुका म्हणटा हांव आसां तुज्या सांगाता. तूं खंय गेल्यार हांव तुज्या सांगाता आसतलो. कित्याक निराश जाताय तुजें जिवीत हलक म्हूण चिंती नाका तुजें जिवीत कोणाच्या किस उणेपण म्हूण चिंती नाका. बेस्पां प्रास कार्दिनाला प्रास खंयचेय मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर प्रास तुजें जिवीत कांयच उणेपणाचें न्ही. वय तूं म्हाका भोव मोग आसो तूं म्हाका भोव मोला दीक हांव तुजो मोग करता देखून आजच हांव तुजें जिवीत संपूर्ण तरां रुपांतर करता. दोळे धांपा आनी म्हणा सोमया म्हज्या जिवितांत ये सोमया जेजू आजच ये सोमया जेजू आजच म्हाका रुपांतर कर सोमया जेजू म्हजें जिवीत बदल जेजू तुवें म्हाका आपयला जेजू तुजो दारो हांव आयकोन आसा आयका सोमया म्हज्या दुखाचे बोचे घेवन आयला रडून कंगाल जाला. मोचे मुळ्या सर्वांनी म्हाका सांडला जिवीत म्हाका नाका जाला. निवार म्हाका जेजू सडय म्हाका जेजू आपोळ म्हाका जेजू कर म्हाका जेजू निवार म्हाका जेजू सडय म्हाका जेजू सडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू गुण कर म्हाका जेजू. थोडा मोगान आपण जर आपयलो जेजू तुका आपयता तुका जर तर फक्त हांवें जेजूक आजच सापडीचे आज म्हाका एक विशेष दैवीक अनुभव जायचे. मुखार ये भाव मुखार ये बहीण तुका जेजू म्हणटा ये म्हाका रावंक ये मुखार ये जेजू आपयता तेच व्हडलो ये हांगासर वय घेवन हो पयस सक्रामेंत आपूण आनी हेणेंच हो पयस सक्रामेंत भोंवतणी हांगासर अल्तरीचेर सगळे पोस्ट ह्या देवीक मागणी ह्या उबे रावन मागणी ये हो पयस सक्रामेंत आपूण असं भशेन
ची पीडा म्हाका दोस्ताचीच मोचे काळीस कतीन रडता अणवार मोच्या दारार पावलाचीस देवार मो नोनू मागता निवार म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू खून कर म्हाका जेसू निवार म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू म्हाका जेसू रडता मोचे दोळे खंय वसू वाडदिसाना या पातकांचे दिश्तूं लावन पडे तुज्या मोगात पयस वेसोना निवार म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू गुण कर म्हाका जेसू गुण कर म्हाका जेसू निवार म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू गुण कर म्हाका जेसू आकांत वयर आकांत आयल्यात मोचे सलवणे वयर सलवणी आयल्या कातीन मोसो जीव सगळो सुकोण गेला तेरासपणांत हांव बुडोवन गेल्या निवार म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू कर म्हाका जेसू निवार म्हाका जेसू सोडय म्हाका जेसू आपोड म्हाका जेसू कर म्हाका जेसू Alleluia, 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 इष्टाच्या सोडच्या खातीर समियांचे सोर आवय बापाय वसत आमी मागता आपल्या भुरग्यां खातीर दुखांकडे समियांचे दुखांकडे तुज्या आवय मरियमायनी खुर्साच्या मुळांत दुखांकडे पूण समियांचे तुवें तुज्या बापाचे मिसांव जारी केले पूण जायती ते तरणाटे चले आनी चलयो देवसराच्या सैतानाच्या मोठी भितर आसा हांव बाबा गावी जायतना सांगले आयकना सांजेर मागण्याक रसारा गेलो आयतारा
आमच्या शांत अंतरीची फिरगत गुरुच्या हरी एका तरणाट्या तुझ्या हातात आम्ही समर्पण देतो जेसू सडई माका जेसू तुझी दुःखापासून काढ जेसू बाबाची दुःखापासून आपोड माका जेसू बरी देणी उचित करून दे गुणकर माका जेसू निवार माका जेसू सड माका जेसू आपोड माका जेसू गुणकर माका जेसू सोमिया जेजू आम्ही मागता आमच्या बिरगजल्या सोर पिडेस्ता बसत आणि विशेष जावन उतर पायाच्या पिडेस्ता बसत खटल्या आरती आसा तांच्या घरांत निधन आसात घरच्यांक पुरो जाला तांची सेवा कर तांची गोमोत काण अकरेक ती मेल्यार बरें म्हण चिंता सोमिया जेजू तांची दुखां जेजू आपणाक कोणूच ना भुरग्यां बाळांक इतल्या आसमती कद दवरल्या तरी आपणाची सेवा करून ती तयार नात म्हणून दुखां येता सोमिया जेजू प्रायवंताची बरी सेवा जावं दी सोमिया जेजू सांत आंतोनीन वही त्या पिडेस्तांची सेवा केली सोमिया जेजू आमच्या घरांत असल्या प्रायवंताची सेवा करून या कोणाकी मानसीक पिडा असल्यार सारखे वाडवड नासल्यार कसले उण असल्या तसल्या भुरग्यांक आमी तिरस्कार करिनासतना ल्हान भुरग्यांक गर्भाबात करिनासतना आश्रमांत घालिनासतना तांची सेवा करून तांकां बरें करून सांबाळूंक आमकां कृपा दी जेजू जेजू आमची कुटुंबां राख आनी सांबाळ तांकां आश्रमांत घाल्लो शिराप आमच्या कुटुंबाक नाका जेजू आमच्या कुटुंबांत माया मोग आनी एकवट फाव कर सोमिया जेजू जायत्या जाणांक कॅन्सर पिडा आसा आनी जायत्या जाणांक मानसीक पिडा आसा राती न्हीद पडना आनी जायत्या जाणांक दोंपरागांठी दुखतात पांय दुखतात चलोवंक जायना किळें जाल्यात पांयांक हातांक आनी थोड्यांक कान आयकनात वर्टिगो जाला थायरॉयडाची समस्या आसा किडनी फेल जाला काळजाची पिडा आसा एसिडिटी आसा गॅस्ट्रायटीस आसा विशेष डायबिटीज साखरेची पिडा आसा आनी तेंच लिव्हरान समस्या आसा गॉलब्लॅडर स्टोन आसा पाठीच्या कण्याची दूख आसा सोमिया तांचे पाठीच्या कण्याचे दुखी वरी तांकां उबें रावंक जायना लंग्सांत उदक भरना श्वास घेवन घेवंक जायना उस्माडीची पिडा आसा सोमिया जेजू ल्हानांक व्हडांक प्रायवंता हरी एकल्या पिडेस्तां तुज्या हातांत आमी समर्पण दिवन भावार्थान आनी विस्वासान मागता सोमिया दोनी हात वयर कर मागया हालेलुया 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 सोमिया जेजू आमी मागता आमच्या तरणाट्या पासत जे कोण परिक्षे बरोवन आसा तांकां उगडासाची सगत विशेष समजणी गिन्यान जाणवाय तांकां ती परिक्षेन बरें करून बरोवन पास जावं बरो फुडार तांकां फावो कर खंयच्याच भुरग्यांनी शिकप अर्द्या रावून असो सोमिया जेजू आमच्या भुरग्यां खातीर बरो फुडार आसा घरच्या खातीर भुरग्यां खातीर आमी मागता सोमिया जेजू आनी तेन्ना आमची ह्या फिरगजकारां कुटुंबाची भर गांवांत दुसऱ्या गांवांत आसात पूण कुळूरच्या ह्या सांत आंतोनीच्या पुण्या क्षेत्रांत ती विनवणी धाडटात सोमिया जेजू त्या परगांवांत असल्या हरी एकल्यांचेर आशिर्वाद घाल सोमिया जेजू तांकां बरें काम फाव कर सोमिया जेजू विजांतल्यान विजा मेळोवन दी पासपोर्टांतल्या वेळार पासपोर्ट जावन दी परगांवांत PR परमनंट रेसिडेन्स आशितात ह्या थंयसर परमनंट रावोंक तांकां विजा मेळच्या खातीर सिटिझनशीप मेळच्या खातीर मागून आसा सोमिया तें तांकां साध्य जावन दी गाल्फांत आसली ऑस्ट्रेलिया न्यूझीलंड अमेरिका वचूंक आशेतात तें तांकां साध्य जावन दी गोवा बायलांक सांगाता जिवंक आशा आसा दुसऱ्या गांवांत आसात आनी सांगाता येवंक तांकां फावो कर सोमिया जेजू हांगासर गांवांत आसली इस्रायलाक दुबयक वचूंक आशेतात तें तांकां साध्य जावन दी सोमिया जेजू एजंटाक पयशे दिल्यात ते तांकां होमलावन सोडिनाका ते पयशे वयता एजंटांनी वय ते वापर नाका बेगीन तांकां विजा मेळ अशें कर सोमिया जेजू कोणेंय फ्लॅट काडण्यो पयशे दिल्यात तांकां फ्लॅट वेळार जायशें कर सोमिया जेजू कोणें पयशे दिल्यात जागो काडण्यो तो वेळार तो जागो तांच्या नांवार जावन दी जेजू जेजू कोणी तो जागो विकूंक फ्लॅट विकूंक आशेतात वेळार तो विकून वचून दी सोमिया जेजू हरी एका गरजां खातीर भावार्थान आनी विस्वासान मागता हांव दोनी हात वयर कर मागा हालेलुया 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 आमी तकली बागावन पळय सक्रामेंताक नामान करया आनी येदा होरा सक्रामेंता म्हणले Itia boda sakramenta sestang naman teruya urbila tiarupa bola nabioriti adarya salvonuecha iskatvismia babartace जसे
कशें स्फुरता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हलसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नाटा ये देवा या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. जिसुनवियाच्या पांकेल्या सांतांतोणी वर्त्या भोगता देवसार्ताच्या नांवान पळता थोडे पिडेस बरे जाता दयांक सांगलिको मायका आंगल्यांक पांगल्यांक हेऱ्यांक पावता कितेंय सांडल्या दाखोवन दिता ल्हानां व्हडांक बसोवन हाडटा. संतांतुनीच्या पांयांतल्यान हांगासर आयल्या आमची अर्घां आमची उपकारी मोन ताचे ती दाखोवंक आमी हांगासर आसा ताचे कडेन आमी मागलेलें सर्गी बापा तांणी आमकां झोण दिल्लें आसा ह्या खातीर उपकार आमी बावड्या थोड्यांक मेळ्ळे उपकारां खातीर तांणी अर्घां दिवंक सांगिल्लें आसा एकल्याची डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जाल्ल्या खातीर अर्घां दिता एकल्या बायल्या गांवांत बरें काम मेळ्ळ्याक अर्घां दिता एकल्याच्या घराचें दस्तावेज समा कर्ण सगळे वेळार मेळ्ळ्या खातीर अर्घां दिता तांणी मागलेले उपकार तांकां लाभले ह्या खातीर अर्घां दिता आसतना आमकांय मेळ्ळ्या उपकारां खातीर दुनिया देवाचो उपकार बावडून आमी सांगता म्हणया अर्घां तुका सुमया जेजू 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 उपकारी मौन संतांतोनी तें दाखोवन ताका नमान पाठोवन आमी सांगता म्हणया म्हज्या फालसा हांव तुका नमान हे सांतांतोनी हजार पावटी तुका नमान तूं जावन आसा विस्तार पलंगड देवकुपेचे जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सरपे बापा साफास कसो भोव घालतो आनी भोवा जपांचो पूत जावन तूं भागी जावन आसाय उगडास कर ह्या जपांच्या संता आपल्या गजान तुका उलो मारल्या कोणाकच कुमोक आनी बुजोवन तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर तूं कुरपेन ग्रेस्त आनी जेजू बाळकाचो मामगाचो इसरले निमती तिरपा दिणे गैर काण घेवन आनी म्हजे मागणे निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडीत जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां हे सांतांतोनी अजपांच्या संता गजवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय गज म्हाका आसा ह्या उपराची. आमच्यो गरजो आमची ते सावन घेवन आमी हांगासर आसा आमची फातीन आमचो बोरवोसो जे आमी सांतांतोनी कडेन मागता तो सर्गी बापा तावन ते आमकां जोड दिता म्हणलो तर आमची मागणी आमची ते सवां ताचे समोर आमी दवरया कडेन तांची ते सवां बरोवन दिल्लीं आसात तांचे खातीर आमी मागया एकल्याच्या कातीची पिडा गूण जावचे खातीर मागून आसात एकल्यान दिल्ले पयशे ते फाटीं मेळचे खातीर मागून आसात एकल्याक वायट संवयो सोडूंक जिणेंत परिवर्तन जावचे खातीर मागून आसात तांकां बरें काम मेळचे खातीर मागून आसात एकल्याच्या घराचें काम बऱ्या तरेन जावंक आनी ह्या कामाक आदार मेळोवंक मागून आसात एकल्या
एकल्याच्या आवय बापायक बरी भलायकी मेळोंक मागून आसा एकल्याच्या भुरग्याक बरी भलायकी मेळूंक मागता आसतना इस्कॉलाक आनी वेच्या खातीर हटकर नासान रावन इस्कॉला वेच्या खातीर ती मागून आसा एकल्याचो बावळो दूख गूण जावचे खातीर मागून आसा ह्या गरजां खातीर आमी मागया जे कोणी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां सोडास आमी काडया आमच्या कुटुंबांत आमच्या वाड्यांत आमच्या फुडयेच्या सरपिडी आसता आमी मागया परगवताच्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्या पासून आमी मागया ह्या सर आमच्या गरजांनी संत अंतोनितान मजत मागोवन सांगता म्हणया देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका पुसय आनी त्या पातळेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी हो उपकार म्हाका मेळटाच तुज्या दुर्बळांच्या त्रासार कांयपणी काणी दिता म्हणून उपकार दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हाका आशिर्वाद दी आमेन हे वर्त्या संता सांत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोल सूख आनी वरां देवसार आनी सौरकरांची वचची पिडा पयसता म्हणून उगडास कर तुजे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्यो थंड जातात बंदिवानाचे सांकळे तुटून पडतात तोंडे उठून चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मोने उलयतात भायर पडलेल्यो वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सोर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय त्रासार पयसतात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय सर पातयेनी तुजे दवरून तुजी कुमोक आमी मागता इतल्या व्हड आशेन आमी मागता ते सर आमकां अजून दी तुजी पदवी संवसारांत दाखय आमेन सांत अंतोनी आमा पासत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थूया सर्वेस्परा सस्नाच्या देवा तुवें पादुआच्या भाग्यवंत अंतोनी खऱ्या भावार्थसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय ताचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. संत अंतोनीच्या रेलिकेचो आशिर्वाद जोडूंक आमची तकली बागाव ये तर जायगी तू